Light camera action. आयज म्हाका दिसलें मडगांव वयता आसतना तुमकां एक धाकटोसो व्लॉग करून सांगपा म्हूण. आनी हांव मोटरसायकलीन वयता आसतना हांवें मडगांव चोयली एक ट्रेन वयता, गुजू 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 करून वयताली. ती ट्रेन हांवें तुमकां दाखोवया म्हूण चिंतिलें. मागीर हांवें मडगांव मातशें पार्कींग चोवपाक गेलें. पार्कींग फूल आहा, चोयल्यार एक कडेन म्हाका पार्कींग मेळ्ळें. हांवें मोटरसायकल पार्क केली आनी हांव ते बँके बँक ऑफ इंडिया गेलो एटीएमा पयशे काडटा म्हूण. एटीएमा वचून हांवें पयशे काडपाक सुरवात केली. पयले फावटी हांवें थोडे काडले, तेजे उपरांत आनीकूय काडले, जायते पयशे जाले. हांव तुमकां कितलें सांगपाक सोदिता, तुमच्यान युट्यूबाचेर, फेसबुकाचेर, इन्स्टाचेर व्हिडियो घालून पयशे जोडपा जाताय. आतां हे ते पयशे घायले ते चोय कितले पयशे आसा ते मुखार. तुमी सोद हें युट्यूबाचेर फेसबुकाचेर जोडले काय म्हूण हांव कितें जोडटलो? कित्याक जोडटलो जाल्यार मनशागेलो चॅनल म्हणटा मॉनिटायज जावपाक, पूण मागीर जालें ना. मागीर ते पयशे म्हाका आनी कोणाक दिवपाक जाय आसले, कोण म्हाका जी पे केले आनी आपणें हाडून दी म्हूण. हांव ते जायते वखत वाट चोयत रावलो तो म्हाका येतो काय म्हूण. हांवें म्हाका कोण धाडलो ते जी पे हांवें काडले आनी तेका हांवें दिवपाक म्हूण रावलो. चोयलें जाल्यार ह्या पोस्टराचेर म्हगे नदर पडली. पोस्टराचेर बरयलें कराटे क्लासीस म्हूण, पूण म्हगेली हाडां सारकीं जून जाल्लीं. एक्चुली भुरग्यां म्हण तें कराटे शिकपाक ल्हान आसतना घालपा जाय, कित्याक हाड तेमगेली मोव आसताय. आसूं ती खबर सोड. मुकोडे ब्लॅक बेल्ट कराटे ना जाल्यार कितें जालो, मुकोडे पेंटां घालपाक ब्लॅक बेल्ट दोन आहाय. मागीर तो मनीस येयना येयना म्हूण हांव जाय तुका त्या पावण्याचेर बसून रावलो. मागीर मनीस येना म्हूण हांवें ते पयशे गरिबांक वांटले. कैसा लगा मेरा मजाक?